म्हजें नांव सनी कोस्ता, माजी पंच लोली पंचायत। आज जालां कितें, हांव आसा हांगासर माटी तळप आनी आमची स्मशान भुमी आनी जी जेन्ना बांदली तेन्ना सगळ्या हांगा वयर सगळ्याक पत्री आसली आनीक बरी सिस्टमॅटीक आसली। पूण आतां पयर एक दीस कोणाच्या मरणाक येयलो तेन्ना पळयल्यार सारकी हेजी वाट लागली आसा। हांगासर आमी येवन केन्ना बसताले, म्हाजे मित्र मंडळ चडशे हिंदू म्हळ्यार हांव तेंचे बरोबर मिक्सअप जाता आनी केन्ना कोणी वायट जालो जाल्यार हांव येता हांगा। सो हांगा जर बसपाक गेल्यार पळयल्यार आतां पावसाक ती शेडूय गेल्ली आसा आनीक थंय वयली पत्री गेला जाल्यार म्हाका दिसता हाजेर आमच्या सरपंचा कडेन विनंती करता ताकी आनीक तशेंच आमचे जे पंच आसा खडेगाण पंच आसा, आतां जे मंडळ आसा ते खडेगाण मंडळ आसा तेंचे कडेन एक विनंती करता, तुमी हाजेर लक्ष घालचें आनी जाता जाल्यार बेगीन ही स्मशान भुमी मातशी बरी करची। खंयचोय धर्म जावं तो तांचे एक अंतिम संस्कार जेन्ना करता न्ही ते एक बरें उरपाक जाय, जावं तो क्रिस्तांव जावं तो मुस्लीम जावं हिंदू जावं कोणूय जावं, तांची ती स्मशान भुमी आसता न्ही ती मातशी इल्लीशी बरी उरपाक जाय। पूण पयर मरना आयल्यार म्हाका इल्लें वायट दिसलें, काळजाक खूब वायट दिसलें कारण हेजी पळोवन। सो विनंती करता परत एकदां सरपंचा कडेन आनी तशें आमचे पंच मुखापय आसात तांचे कडेन, हांव नांव घेना खंयच्या पंचाचें पूण हांव जाणा आमचे लोली पंचायत सामको एकदम खडेगाण पंच आसा, तांचे कडेन विनंती करता तुमी मातशें हेजेर ताबडतोब एक्शन घेवचें। खूबशे लोक म्हणटात मरतरी तरी सुशेगाद मरपाक दिया रे आनी वयर वचपाक दियात रे म्हूण। तीच खबर काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक जाल्या। ही आमची स्मशान भुमी आनी खूब फाटी पॉलिटिशियन म्हणटात की हिंदू खतरे में है, हिंदू खतरे में है म्हूण। पळयल्यार खरेंच दिसता, कारण ही आमची स्मशान भुमी जी आसा लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेची, हाजी पत्री जी आसात ती पत्री उडून गेल्यात आनीक कोणाली बॉडी जी विलेवाट लायतात तेन्ना हांगा सायडीक बसलो म्हणून ती पत्री घाली तुमी पळोवपाक शकतात। ही पत्री बी आतां ना आनीक आतां पावसाचे दीस आनी हांगा जें आसा हें वत पावरफूल उरता आनी जो पावस आसा तो पावसूय बी भरपूर पडटा हांगा। जेन्ना कोणाची डेथ बॉडी हांगा घेवन येतलो तेन्ना जर पळयत जाल्यार हांगची पत्री गेल्ली आसात आनी पत्री गेल्ल्या कारणान पावस जर मोठ्या प्रमाणान पडलो जाल्यार हातून जेन्ना आमी अग्निदान करतात तेन्ना हांगा मोठो प्रॉब्लम जावपाक शकता। त्याच बरोबर पावसाचे वारे, जे पावस आसा ते वारे नेटान आयिल्ल्या कारणान सगळो पावस भितर येता आनी मोठो प्रॉब्लम जाता आनी हांगा तुमी पळयलें जाल्यार ताजे वयली पत्री जी आसा ती पत्री उण गेल्ल्या कारणान मोठो अनर्थ जाता। आज एक पंचाच्या मनान आशिल्लें खंय खंय ही जी स्मशान भुमी आसा ही बरी करची, बरी पावरफूल आनी एक 50 लाख सुमार मोडचें म्हण खंयचे तरी स्किमींतल्यान। पूण इतले 50 लाख रुपया मोडपूय बी सारकें न्ही, कारण 50 लाख जेन्ना आमी खंय तरी घालतात तेजे बेनिफीट ताजे आसपाक जाय आनी ताजो सदांच फायदो जावपाक जाय। तशें सदांच स्मशान भुमी व्हडल्योश्यो तश्यो बॉडीच विलेवाट लावपाक येनात, कारण आमचे गांव ल्हान आशिल्ल्या कारणान केन्ना एक 2 म्हयन्यांनी 3 म्हयन्यांनी येतात। पूण जी पत्री बी घाल्यात आनी जी रावपाची शेड आसा ती सुसज्ज अशी उरपाक जाय, पूण तितली सामकी पावरफूल अशी न्ही। पूण काही पयशे मोडून जर ही बरी जर करत जाल्यार लोकांकूय बरें जातलें आनीक काही तांचे फॅमिली येतात लोकांच्यो तांकां खंय तरी रावपाक मेळटलें वेवस्थीत आनी वेवस्थीत आपलें जें काम आसा तें करपाक मेळटलें। ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केला की आमची सरपंच जी आसा ती सरपंच बी पावरफूल आसा, आमचे लोलये पोळे पंचायतीचे पंच बी बरे पावरफूल काम करपी, तेन्ना तांणी हांगा जाता तितलें बेगीन लक्ष घालचें आनी जी पत्री बित्री उडून गेल्यात ही सगळें वेवस्थीत करचें आनी लोकांक राहत दिवची। इन गोवा खातीर विशांत प्रभगांवकार, काणकोण।